बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयचो रिट्रीट तुम्ही पळयतल्याक समेस्त भाव भयणांक हांव ब्रदर आसीस तुमचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो हो रिट्रीट हो एक खेरीत बसेचो रिट्रीट. इतलेय तुमकां हांवें रिट्रीट दिलें, तेवूय हांवें सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबलाचेर दिला आनी आजूय तुमकां सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल ह्या विशयाचेर हांव रिट्रीट दितां. पूण एक तुमचे लागीं हांव मागतां, उपकार मागतां. हो रिट्रीट म्हजो तुमी आयकतना, हें देवाचें उतर तुमी आयकतना उठोन वचो नाका. कित्याक एक देवाचें उतर चुकलें म्हणटच तुमकां कन्फ्यूज जातलें. देखून आयचो रिट्रीट बऱ्या भशेन स्थितीदान कॉन्सन्ट्रेशन दवरून आयकात. आनी युट्यूबाचेर हो रिट्रीट पळयतल्यांक सांगता, तुमी हो रिट्रीट युट्यूबाचेर पळयतना एकाच जाग्यार बसून टायम काडून फर्स्ट टू एंड तुमी सारको करून स्थितीदान आयकात. आयचो विशय देवाच्या नांवान धावो वाटो मागून घेवचो, सारकें ओ चुकीचें. आमेन. आनीक फावटी सांगता, देवाच्या नांवान म्हणजे देवाच्या नांवान धावो वाटो मागून घेवचो, हें सारकें ओ चुकीचें. ह्याच विशयाचेर आयज हांव हो रिट्रीट दितां. जायते जाण मोगाच्या भाव भयणीनो म्हणटात, जायते ब्रदरी म्हणटात, पास्टरी म्हणटात, फादरी म्हणटात, म्हणटा सगळे जाण न्हू, थोडे जाण म्हणटात आनी थोडे सिस्टरय म्हणटात. आनी देवाच्या पवित्र वावर करतना, देवाचें उतर परगट करतना जायते जाण म्हणटात, देवाक तुमचो दावो वांटो दिया, तुमचेर सर्गितावन बेसांवां येतलीं. हें सारकें वो चुकीचें हाचेर आयज हांव देवाचें उतर दितां. देवाचें उतर म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजी म्हणय, आनी ह्या संवसारांत आसा तें सगळें हांवेंच केल्लें म्हज्या हातांनी. कितें म्हूण तुमी म्हाका दितल्यात. आमेन. दुसरें उतर म्हणटा, मॅथ्यूवान बरयलें आसा, मॅथ्यूवान, पिडेवंतांक बरें करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकाराक नितळ करा, देंवचार धांवडया, फुक्यांक तुमकां मेळ्ळा, फुक्यांक तुमी दिया. आमेन. सो ह्या देवाचें उतर ओत्मीक नदरेन आमी घेवंक जाय. जो मनीस देवाचें उतर ओत्मीक नदरेन घेता, तो देवाच्या जाणवायेन भरता आनी सासणाचें जिवीत ताका मेळटा. आनी जो कोण देवाचें उतर संवसारीक नदरेन घेता, ताचेर देवाचें बेसांव येना. कित्याक देवाचें उतर पवित्र आनी सासणाचें जिविताक सासणाचें जिवीत दिवचें एक जिवें उतर. देवाचें जायते फावटी हांवें सांगलां मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचलें म्हूण जायना, पूण देवाचें उतर वाचून समजून घेवन ते भाशेन चल्लें जाल्यारच हांव एक खरो क्रिस्तांव जातां. धावा वांटो दिल्लो हो देवाक मोगाचो आनी धावा वांटो दिना तो देवाक मोगाचो न्ही, अशें कोणाच्यानय म्हणूंक जायना. हें बायबलान खंयसरीच बरयल्लें ना. आयज तुमकां एक एक उतर हांव समजून सांगतलों.
आनी हांव समजून सांगूंक प्रयत्न करतलो तुमकां, कित्याक 30 मिनिटां भितर म्हाका हो रिट्रीट दिवंक जाय. ह्या 30 मिनिटां भितर जाता तितलें तुमकां समजणी दिवंक हांव प्रयत्न करतलों. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते जाणांनी म्हाका विचारलें, देवाक दावो वांटो दिवचो हें सारकें? हांवें म्हटलें कित्याक? हें पवित्र पुस्तकांत खंय बरयल्लें आसा? स्ट्रेट वे म्हाका सांगलें, मलाकीन बरयल्लें आसा. होय, मलाकीन बरयल्लें आसा. मलाकीन दावो वांटो देवाक दिवंक जाय म्हूण बरयल्लें आसा. पूण संवसारीक नदरेन घेतलें जाल्यार देवाक दावो वांटो आमी दिवचोच पडटलो. पूण ओत्मीक नदरेन घेतलें जाल्यार दावो वांटो म्हणजे कितें ताची आमी आयज समजणी घेतल्या. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 सांगता, मोच्या मंदिराक खाण आसचे लागून तुमचो सगलो दावो वांटो मोच्या भांडाराक हाडा, म्हणजे म्हज्या कोटेकुडीन हाडा. आनी एक फावटी सांगता, मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10, मोच्या मंदिराक खाण आसचे लागून तुमचो सगलो दावो वांटो मोच्या भांडाराक हाडा, म्हणजे कोटेकुडीन हाडा, ह्या स्टोर वेलान हाडा. होय, संवसारीक नदरेन घेतलें जाल्यार मनशाच्या ग्रेस्कायेचो, मनशाच्या जोडीचो दावो वांटो देवाक आमी दिवंक जाय. हें संवसारीक नदरेन देवाचें उतर घेतलें जाल्यार. पूण ओत्मीक नदरेन घेतलें जाल्यार खंयचो दावो वांटो आमी देवाक दिवंक जाय तें आयज आमी समजून घेवया. ह्या मलाकीच्या देवाच्या उतरान, ह्या मलाकीच्या देवाच्या उतरान, म्हणजे मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 4 उतरां आसात, 4 शब्द आसात. शब्द मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 3 वर्स 10 ह्या देवाच्या उतरा भितर 4 शब्द आसात. एक मंदिर, दुसरें खाण, तिसरें दावो वांटो आनी चौथें स्टोरवेल, कोटेकूड या भांडार. ही 4 शब्द आसात. हे 4 शब्द ओत्मीक नदरेन आमकां कितें समजणी दिता हें आमी पळोवया. मंदिर म्हणजे मनशाची कूड. मंदिर म्हणजे मनशाची कूड. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. John chapter 2 verse 21. Act chapter 7 verse 48 and 50 etc. अशें जायते कडेन मंदिर म्हणजे कितें बरयल्लें आसा. मंदिर म्हणजे मनशाची कूड. 1 Corinthians सांगता, तुमी देवाची मंदिरां, तुमचे थंय देव रावता म्हूण तुमी नको. आमेन. मनशाची कूड देवाचें मंदिर म्हणटा पवित्र पुस्तक. न्हय मनशान हातान बांदलेलें ह्या सिमिटान, ह्या फातरांनी उंच उबारलेलें तें आर्टिफिशियल मंदिर. पूण देवान घडलेलें मंदिर हें मनशाची कूड. दुसरें खाण. म्हज्या मंदिराक खाण आसचे लागून. दुसरें उतर खाण. खाण म्हणजे देवाचें उतर. पवित्र पुस्तक सांगता, मनीस उंड्यान मात्र दियेना, पूण मनीस येता देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेल्या हर एका उतरान. आमेन. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेल्या हर एका उतरान मनीस येता म्हणटा. खाण म्हणजे देवाचें उतर, वर्ड ऑफ गॉड.
तिसरे टॅच म्हणजे 10वो वाटो. 10वो वाटो म्हणजे कितें? चड आनी चड गरजेचे. पयशे म्हणजे ग्रेस्कायेंतलो 10वो वाटो, तुमच्या जोडींतलो 10वो वाटो, या तुमच्या बाटान जे पिकता ताचो 10वो वाटो. पूण पवित्र पुस्तक सांगता 10वो वाटो म्हणजे मनशान ह्या संवसारान जियेतना देवाक मानवता त्यो केल्ल्या बऱ्या करण्याचो 10वो वाटो. आमेन. 10वो वाटो म्हणजे बऱ्यो करण्यो. स्टोर वेल, कोटीकूड. स्टोर वेल, भांडार. स्टोर वेल, भांडार म्हणजे कितें? कोठेकूड म्हणजे कितें? कोठेकुडीन हाडा म्हणटा. तुमचो सगळो 10वो वाटो म्हज्या भांडारान हाडा. भांडार म्हणजे हार्ट, काळीज. भांडार म्हणजे हार्ट, काळीज. तुम्ही ह्या संवसारान जियेतना ह्या मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 मिनिंग तुमकां हांव सांगता. तुम्ही ह्या संवसारान जियेतना म्हज्या मंदिराक म्हणजे ह्या कुडीन जे हांवें म्हज्या हातांनी रचलेले ह्या कुडीन म्हज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून बऱ्यो करण्यो आदारून त्या बऱ्या करण्याचो 10वो वाटो म्हज्या काळजान म्हणजे आत्म्याच्या बिडारान हाडा. प्रेज द लॉर्ड. सो प्रिचर तुमकां या ब्रदर या सिस्टर्स या थोडे फादर 10वो वाटो देवाक दिवचो गरजेचो म्हूण फकत मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10चेरच ते उलयतात. पूण मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 6 to 9 and 11 to 13 म्हटल्यार ते सांगना. ते आज तुमकां हांव 6 to 9 and 11 to 13 म्हटल्यार पवित्र पुस्तक घेवन तेच वाचत तुमकां हांव एक उतराचो सारकी समजणी दिता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 ताचे पयले मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 6 आसा. कितें आसा पळया. कित्याक हो संवसार देवान रचतना मनशाक थोडे कायदे आनी उपदेश दिलेले. आनी मलाकी चॅप्टरान 3 वर्स 6 देव कितें मागता, खंयसलो 10वो वाटो मागता ते आमी आतां पळोवया. पयलें हांव सर्वेस्पोर. देव म्हणटा हांव सर्वेस्पोर बदलना. आमेन. हांव सर्वेस्पोर बदलना. देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना. हालेलुया. आमेन. हॅलो. सर्वेस्पोर म्हणटा हांव सर्वेस्पोर बदलना. देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना. कित्याक जे कितें उतर हांवें तोंडांतल्यान भायर घातला ते फळ दिले बगर म्हजे ससी फाटी येना. देवाचें उतर सांगता. जे कितें हांव तोंडांतल्यान उलयतां तें उतर फळ दिले बगर म्हजे ससी फाटी येना. देखूनच सर्वेस्वर बाप म्हणटा हांव बदलना. आमेन. फुडें म्हणटा तुमच्या पुर्वजाच्या काळांतावन तुमी म्हज्या कायद्यांतावन पयस सरल्यात आनी तुमी ते पाळूंक नात. आमेन. तुमच्या पुर्वजाच्या काळांतावन हांवें दिल्ले म्हणजे सर्वेस्परान दिल्ले उपदेश पाळूंक ना. तुमी म्हजेतावन पयस सरल्यात. तुमी म्हजेतावन पयस सरल्यात म्हणटा. आपणान दिल्ले उपदेश पाळूंक ना. आपणाची भक्ती करून आराधन करून आपणाक वाखाणणी दिवचे बदलीक तुम्ही संवसाराच्या राटावळ्यांनी तुम्ही लव दलात. तुम्ही संवसाराच्या राटावळ्यांनी घुस्पोन आसात. तुम्ही गाड्यांगेर वयतात. तुम्ही वायट करण्यो आदारतात. संवसारीक सूख भोगूंक
सर्गीच्या बापाचेर म्हणजे देवाचेर तुम्ही विसर घातला. देखून सर्गीचो बाप म्हणटा, तुमच्या पूर्वजाच्या काळादावन तुम्ही म्हज्या कायद्यातावन पयस सरल्यात आणि ते तुम्ही पाळूंक नात. म्हजेशी परता आणि हांव तुमचेशी परततलो म्हणटा दळभराचो सर्वेस्पर. सर्गीचो बाप म्हणटा, अजूनही तुमकां वेळ आसा. म्हजे सरसी परतात. परत म्हजे सरसी येयात. जे हांवें दिल्ले उपदेश पाळात. हांवें जी आज्ञा तुमकां दिला त्या आज्ञा प्रमाणे चलात आणि म्हजे सरसी परत येयात. म्हजे सरसी परत येयात. पूण तुमी म्हणटात, आमेन. हें उतर चड गरजेचें देवाचें. देखून हांव बायबल घेवन आसा. हांव बायबल घेवन देवाचे उतराचें पुस्तक घेवन हांव कित्याक आयज तुमकां हांव रिट्रीट दिता की एक एक उतर मोगाच्या भाव भयणीनो हेंका गरजेचें. हें उतर म्हाका बायहाट आसा. तरी पूण तुमकां कन्फ्यूज जावचें नाका. म्हूण हांव पवित्र पुस्तक हातांत घेवन एक एक उतराची तुमकां समजणी दितात. तुमी विचारतात, आमी कशीं परतूं? आमी कशीं परतूं? मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें? पळय, हें हर एक मनीस म्हणटा आनी हे हर एक मनीस ह्यो करण्यो आदारता. आमी रिट्रीटाक वता, आमी मिसाक वता, पूण वेताना आमी मिसाक वयचें या रिट्रीटाक वयचें भक्तेन वचना. पूण आमी एक आशा दवरून वयता, पूण भावार्थ धरून वचना. थोडे जाण फॉर्मेलिटी करूंक वयतात. मिसाक येयना जाल्यार पाद्री म्हणटलो मिसाक कित्याक येवंक ना. शेजारीय म्हणटले मिसाक कित्याक येवंक ना. थोडे जाण हे फॉर्मेलिटी वयतात. थोडे रिट्रीटाक वयतात की आपणाक पेखोणी मेळटली. आपणाक पेखोणी मेळटली. आपणाक मागण्याचें फळ मेळटलें. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, फळ तुज्या भावार्थाचेर डिपेंड आसा. तूं जितलो घट भावार्थ धरून मागलेलें मेळ्ळां म्हूण सत मानून जेजूसाची भावार्थान मागतलो त्याच वेळाचेर त्या मागण्याचें फळ तुका मेळटा. दावो वांटो दिलो म्हूण तुका फळ मेळचें ना. तूं दावो वांटो तुज्या बऱ्या करण्याचो दी. फुडें आसा सांगता देव, आमी कशीं परतूं? मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें? तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमी विचारतात, आमी तुका कशें फसोवंक सोदता? आमी तुका कशें फसोवंक सोदता? फुडें बरयला. ऐकात सितीदान. तुमच्या धाव्या वाटांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. देवाक दिवचें आसलें हांवें दिलां. हांवें देवाक दावो वांटो दिला. हांवें देवाक काणीक दिला. हांवें देवाक इतले पयशे दिला. देव म्हजेर बेसांव कित्याक घालना? हांवें इतले दिवूय न्हय. म्हजें कित्याक बरेंपण जायना? सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा, तुमी धावो वांटो दिवन आनी काणीक दिवन आपणाक देवाक दिवचें आसा तें दिलें म्हूण सांगून तुमी देवाक फटयतात. आमेन. तेन्नाच त्या वेळाचेर फुडलें देवाचें उतर म्हणटा, तुमचेर शिरा पडला. कित्याक तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदता. तुमी आनी तुमचे सगळे राष्ट्र. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हें उतर जाणा जावचें गरजेचें. तुमी आनी तुमचे सगळे राष्ट्र. हिंगा म्हणटा पयलें उतर तुमी आनी उपरांत सगळे राष्ट्र. पवित्र पुस्तक सांगता, जेन्ना जेकोब आनी इसाव जल्माक येयल्ल्या वेळार दोन राष्ट्रां
कुडींत असली या संवसारात जल्माक केली म्हणटा. 2 राष्ट्र म्हणटा 2 नेशन्स. आमी मोगाच्या भाव-भयणीनो, देवाचे मुखार आमी 2 नेशन्स, मंदिरां आमी. देखून तुमी आपणाक फसोवंक सोदता म्हणटा पवित्र पुस्तक. तुमी आपणाक फसोवंक सोदता. कितें करून? दावो वांटो आनी दानां दिवन. देखूनच हांवें सुरवेर म्हटलेलें, सुरवेर देखूनच हांवें म्हटलेलें, क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव-भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, जमीन म्हजी म्हणय, आनी ह्या संवसारांत आसा तें सगलें म्हज्याच हातांनी केल्लें. सगल्यो वस्तू हांवें रचल्यो. तुमी कितें म्हूण म्हाका दिवंक सोदता? तुमी तुमचें म्हूण कितें म्हूण म्हाका दिवंक सोदता? हें देवाचें उतर. देखूनच आयज उपरांत येता मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10, 6 to 9 कितें सांगलां तें तुमी आयकलें. आतां मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 म्हणटा, म्हज्या मंदिराक खाण आसचे खातीर तुमचे सगलो दावो वांटो म्हज्या भांडाराक हाडा आनी अशी म्हजी परीक्षा करा. आमेन. तुमच्या जोडीचो, तुमच्या पगारांतलो या तुमच्या शेताबाटांनी पिकयलेलो दावो वांटो दिवन न्हू. तुमच्या जोडीचो, तुमच्या शेताबाटान कश्टान केल्लो तो दावो वांटो दिवन न्हू. कशी परीक्षा करा म्हणटा सर्वेस्पर देव. हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दळबराचो सर्वेस्पर देव, आनी हांव तुमचे पासत मळबाची दारां उक्ती करून तुमचेर भरपूर आशीर्वाद घालतलो काय ना म्हूण पळया. तुमच्या हिता खातीर म्हणजे तुमच्या बरेपणा खातीर हांव किड्याक तुमच्यो पिको नाश करूंक दिवचो ना, आनी तुमचे दाकाचे फळ म्हणजे शेतांतली पीक तुमकां फळ दिनासतना रावची ना म्हणटा सर्वेस्पर देव. तेन्ना सगळीं राष्ट्रां तुमकां सदैव म्हणटली, कित्याक तुमी सुख संतोषाचो देव म्हणटा सर्वेस्पर. आमेन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव-भयणीनो, सर्वेस्पर देव कितें सांगता? जोडीचो दावो वांटो, या तुमच्या पगारांतलो दावो वांटो, या तुमच्या बाटान पिकल्या फळ वस्तूचो दावो वांटो देव मागना. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 6 to 9 तुमकां एक्सप्लेन करून सांगला हांवें. बऱ्या भशेन एक्सप्लेन केला. थंयसर देवाचे उपदेश आनी देवाचे उतर पाळून चलूंक सांगता. आनी ते पाळल्या उपरांत आपणाची म्हणजे आपणाच्या भांडारा भितर म्हणजे आपणान हातीन रचलेल्या ह्या मंदिरा भितर बऱ्या करण्याचो म्हणजे तुमी ह्या संवसारांत जे येता आसतना बऱ्यो करण्यो आदारून एकठांय केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो, त्यो बऱ्यो करण्याचो दावो वांटो म्हज्या ह्या मंदिरांत असलेल्या ओतम्याच्या बिडारान म्हणजे काळजान हाडा आनी अशी म्हजी परीक्षा करा. प्रेज द लॉर्ड. आनी अशी म्हजी परीक्षा करा, आपूण मळबाची दारां उक्ती करून तुमचेर आशीर्वाद घालतना पळया. तुमच्या शेतांनी डबल टिबल पीक दिता वो ना पळया. आनी तुमी कुशाल रावल्ले पळोवन सगलो राष्ट्र म्हणजे दुसरी लोक देवाक वखणणी दितली म्हणटा. हें पवित्र पुस्तक सांगता. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव-भयणीनो, देव मनशांतय बऱ्या करण्याचो दावो वांटो मागता म्हणजे बऱ्यो करण्यो मागता. जायते जाण म्हणटात तुमी देवाक दिया आनी देव तुमकां दितलो. क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव-भयणीनो, खंयचोय बापूय आपल्या भुरग्यांक लागीं आपल्या जोडीचो इतले दिवंक जाय तितले दिवंक जाय. आपल्यान तुका पोसून व्हड केला, आपल्यान तुका शिकोवप दिन व्हड केला, हें आपल्याक तुवें हें फारीक करूंक जाय कोणूय म्हणना. आनी इतलो व्हडलो सर्गीचो बापूय सगळें आमच्या हातान दिला.
पूण आमी देवातान पयस आसा. आमी जेजू क्रिस्तातान पयस गेल्या. सो जो कोण हेब्रू चॅप्टर 7 वर्स 8 सांगता, हेब्रू चॅप्टर 7 वर्स 8 सांगता, सो क्रिस्तातय मोगाच्या भावभयणीनो हेब्रू चॅप्टर 7 वर्स 8 सांगता, धावो वाटो मागून घेवचे हे सगळे नासाक पावयचे मनीस म्हणटा. आमेन. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. जो कोण आपूण देवाच्या शेतान वावर करता, आपूण देवाच्या शेतान वावर करताना तुमच्या पगारांतलो 10 वांटो आपणाक दिया. देवाच्या नांवान आपणाक दिया. तुमचेर बेसांवां येतली म्हणटा. हे चुकीचें. हे चुकीचें प्रिचिंग. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो जो एक मनशाक सर्वेस फॉर देव सोम्या जेजू क्रिस्त आपल्या शेतान वावर करून विचून काडटा, ताका सगळे खाण दिवन तो खुशाल करता. अपोस्तलां घेवया आमी. 12 अपोस्तल वेगळे वेगळे कामाचे. थोडे जाण निस्ते मारपी. एक दीस निस्त्याक वचना जाल्यार या निस्तें तांकां गेल्ल्या वेळार मेळना जाल्यार तांचे घर उपाशी पडटाले. पूण जेन्ना देवाचे उतराक मान दिवन ते देवाच्या उतरा फाटल्यान गेले, म्हणटच सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान गेले. बायबलान खंयसरीच बरयल्लें आमकां वाचूंक मेळना की ताची फामील उपाशी पडली. आमेन. कित्याक ते देवाचे उतराक मान दिवन गेले, जे सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उतराक पाळो दिवन गेले, आनी सर्गीतान बेसांवां तांच्या घराचेर येत रावली. तांचो घर भुरगीं बाळां खुशाल रावली. तांकां कसलेच वस्तूची उणीव जावंक ना. तेच भशेन मोगाच्या भाव भयणीनो जो प्रिचर, जो ब्रदर, जो पास्टर, जो पाद्री, जो सिस्टर देवाच्या शेतान वावर करतना तांकां जे कितें जाय ती वस्तू स्वामी जेजू क्रिस्त धाडून दिता. देखूनच पवित्र पुस्तक म्हणटा वावराड्याक आपली मजुरी फावो. आमेन. जो कोण शेतान वावर करता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाचे उतर परगट करतना ताका आशा आसूंक जायना. आशा धरी नासतना, म्हणजे संवसारीक कसली आशा धरी नासतना भक्तीन आनी उर्बेन देवाचे उतर ताणें परगट करूंक जाय. तूं कितलो देवाचे उतर भक्तीन निस्वार्थीपणी देवाचे उतर परगट करतलो, तुका देव खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान कोणाक नाल्यार कोणाक धाडून मजुरी दितलो. पूण 10 वांटो मागून घेवन देवाचे उतर परगट करूंक वचनाका. सो क्रिस्तातय मोगाच्या भाव भयणीनो जायत्या लोकांनी म्हाका म्हटलेलें कांयच दिवच्याकच जाय ना. अकॉर्डिंग टू होली बायबल आनी म्हाका जे कितें पवित्र पुस्तकाची समजणी मेळ्ळा ते भाशेन 10 वांटो दिवचे 10 वांटो मागून घेवचे चुकीचें. आनी तुमकांय मोगाच्या भाव भयणीनो सांगता, तुमी कोणायकी कितें दिता कुशेन दिया, पूण 10 वांटो देवाक दिता पूण कोणाकय दिवंक वचनाका. तुमकां कितेंय दिवपाक जाय, तुमकां दिसता तुमी आश्रमाक दिवंक जाता, ऑर्फनेजाक दिवंक जाता, ओल्ड एजाक दिवंक जाता. पयशे न्हू. प्रेज द लॉर्ड. पयशे न्हू. तुमी एक दीस उपाशी रावा नाल्यार म्हयन्याक 4 दीस उपास करा, वीकली वन्स इन ए वीक. आनी हे 4 दिसाक म्हयन्याक कितें आसता ते घरा लागीं रांदा आनी ते रांदलेलें रांदप घेवन ऑर्फनेजान वचा आनी ऑर्फनेजान वचून त्या अनाथ भुरग्यां सांगाता रावून तुमी तांचे सांगाता जेवा. हेच बेसांव, हेच 10 वांटो बरें करण्याचो देवाक दिवचो. देखूनच मॅथ्यूवान म्हटला, हांव भुकेलो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेलो तुमी म्हाका पिवंक दिलें,
हांव पोरको आसलो तुम्ही म्हाका आसरो दिलो, हांव विणगो आसलो तुम्ही म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव बंदेंत आसलो तुम्ही म्हजी भेट केली, हांव पिडेंत आसलो तुम्ही म्हजी चाकरी केली. जे ल्हानांतल्या ल्हान भावाक जे कितें तुम्ही केला तें म्हाकाच तुम्ही केला म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. आमेन. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, देव मनशांतावन बऱ्या करण्याचो दावो वांटो मागता, न्हय तुमच्या ग्रेस्तकायेचो दावो वांटो. देखूनच हांवें तुमकां सुरवातेक म्हटलेलें, हो रिट्रीट तुमी बसून आयकतना उठून वचनाका. आनी हो रिट्रीट जो कोण युट्यूबाचेर आयकता, सुरतावन एंड म्हटल्यार एकच जाग्यार रावन तो आयकात, कित्याक समजणी मेळटली. जायते जाण म्हणटा मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत सांगलेल्या भशेन देवाक दिवचें आसा तें दावो वांटो आमी दिता. देवाक आमी फटयलें म्हण खंयच्या वयल्यान जालें? एक मनीस डेली चोरी करता आनी त्या चोरी केल्लो दावो वांटो हाडून देवाक भेटयता. तेच भशेन एक मनीस डेली करप्शन करता आनी त्या करप्शनाचो दावो वांटो हाडून देवाक भेटयता. ताचेर बेसांव येतलें ना मोगाच्या भाव भयणीनो. तूं बऱ्यो करण्यो कर, देवाक मानवता ती बरी करणी कर, आनी त्यो करण्यो मागण्या वेळार सोम्या आयज हांवें ही करणी बरी केली, तुका मानवता तसली ही करणी, कित्याक जो एक पिडेंत आसलो रस्त्यार पडोन ताची हांवें सेवा केली आनी ताका हांवें घरा धाडलें. ही म्हजी बरी करणी सोम्या हांव तुका भेटयतां. हेच भशेन बऱ्यो करण्याचो दावो वांटो देवाक भेटया आनी पळया तुमचेर बेसांव येता काय ना. जायते जाणांन म्हाकाय सजेशन दिल्लें, ब्रदर रिट्रीटाच्या वेळार तूं कलेक्शन करना, पूण एक ल्हानशें सजेशन तुका दिता. एक थिंगा बॉक्स दवर आनी थिंगा लव ऑफरिंग म्हूण बरय. टायप्स म्हूण बरय नाका, लव ऑफरिंग म्हूण बरय. कोणाक जाय ते थिंगा घालतले. हांवें इतलेंच म्हटलें, पवित्र पुस्तक म्हणटा सैताना, देव सांगता तशें तूं चलना. देखून असली सजेशन्स म्हाका दिनाका. आयज म्हटल्यार हांव रिट्रीट दितां, कितलीशीं वर्सां जालीं मोगाच्या भाव भयणीनो हांव रिट्रीट दितां. हांवें फकत रिट्रीट अनाउन्स केला, फुडल्या ह्या तारखेर रिट्रीट आसतलो, आनी म्हाका खबर नासतना रिट्रीटाचें हॉल कोण नाले कोण बूक करता. म्हाका मागण्याचें पुस्तक काडूंक जाय आसलेलें, पूण हांवें झेरॉक्स मारून म्हणजे A4चेर मागण्याचे पेपर्स हांवें सगळ्यां वाटलीं फ्री ऑफ कॉस्ट. पूण रिट्रीटाक येयल्ल्या त्या लोकांनी म्हाका म्हटलें, ब्रदर हें सगळें A4चेर आसा पळय, आमकां घेवन वचूंक जायना खंय वयतना, सो तुवें परमिशन दिल्यार हें सगळें आमी प्रिंट करून तुका दिवं. हांवें म्हटलें ओके. आनी अशें मोगाच्या भाव भयणीनो, मोर देन 10,000 बुक्स, कंप्लीट प्रेयर, हे बूक हांवें मोर देन 10,000 फ्री ऑफ कॉस्ट हांवें वाटले. आतां म्हजे कडेन एकूय बूक ना, पूण जेजू ती वेवस्था करतलो हांव जाणा. जशें देवान 5,000 लोकां वयर 5 उंडे आनी 2 मासळींनी धाजिशी केलें, तेच भशेन ताच्याय चाकराक तो कोणाच्या नाल्यार कोणाच्या रुपार येवन ताका आदार करता. आनी एक तुमकां हांव सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणूय तुमचे कडेन दावो वांटो मागलो जाल्यार तो पवित्र पुस्तकाच्या विरोध आसा. देवाच्या विरोध तो वावर करता हें तुमी जाणा जायात. फाटल्या दिसांनी म्हाका फोन येयल्लो आनी म्हणटा, ब्रदर हांवें एक ब्रदराक
मोच्या घरा सशी आपयलें आनी तो येयल्या उपरांत ताणें म्हटलें, तुमच्या घरान देंवचाराचें सगळें चलत आसा, जे देंवचाराचो सगळो प्रभाव चलत आसा. घरच्यांनी म्हटलें आतां कितें करपाचें? जायते देंवचार आसात. एक देंवचार धांवडपाक इतले पडटले. एक आनी दोन देंवचार धांवडपाक इतले पयशे पडटले. मागीर हांवें म्हटलें, कितें केलें तुवें? ब्रदरान सांगलें म्हणटच आमी पयशे दिले. हांवें म्हटलें देंवचार गेलो? ना ब्रदर, आसा तशेंच आसा. हेकाच लागून हांव म्हणटां, पवित्र पुस्तक ओत्मीक नदरेन वाचा. पवित्र पुस्तक ओत्मीक नदरेन वाचा आनी समजणी घेया. आनी जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र पुस्तक तुमी ओत्मीक नदरेन वाचतली, देवाच्या उतराची समजणी तुमकां मेळटली आनी तुमी फटोवन पडचे ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा, जायते जाण येयल्ले आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, तांचे फाटल्यान धांवनाका. तुमी फटोवन पडनाकात. हांव तुमकां पयलेच सांगतां, तुमी फटोवन पडनाका. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, दावे वाट्याचेर सांगचें जाल्यार जायतें आसा, पूण ही थोडीशी शिकोवणेन तुमी जाणा जाल्यात म्हूण हांव समजता. दावो वांटो म्हणजे कितें? एकच उगडास तोरा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 संवसारीक नदरेन सांगना, ओत्मीक नदरेन सांगता. संवसाराचो दावो वांटो म्हणजे तुमच्या जोडीचो, या तुमच्या बाटाचो पिकल्या वस्तूचो दावो वांटो मागना. देव तुमचे लागीं म्हणजे मनशा लागीं ह्या संवसारांत जियेतना मनशान केल्ल्या बऱ्या करण्याचो दावो वांटो मागता. म्हणजे बऱ्यो करण्यो तो मागता. बऱ्यो करण्यो तो मागता. आनी त्यो बऱ्यो करण्यो सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पावलांचेर चलून आमी ह्या संवसारांत जियोंक आनीक ह्या संवसारांत जियेतना दुसऱ्याकय आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बरी देख दिवंक आमी आयजतान वावुरया. आमेन. निमाणे बेसांव घेया. सोरपोत विदास सर्गीच्या आबा बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद भाव भयणीनो तुमचेर आसूं दी आनी सदांकाळ तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी. आमेन.